कितें सत्तरीकारांनी म्हटलें म्हाका बाजारान येवन चूक मग जेन्ना हांव गिल्टीच ना हांव फॉल्टीच ना सत्तरीकारांक हांवें गुरव म्हणूच ना तेणी स्वता उठून घेतला आनी ताणें आपल्याचेर उठून घेतला ताका हांव कांयच करपाक शकना माफी म्हणटा ती मागचो ना हांवें चुकूच करूना न्ही तो भाशेंत खूब नाटकां करपी मरे तूं तुका अर्थाचो शब्दाचो अर्थ कळटा हांवें कितें म्हटलेलें तुवें 45,000 लोक हाडून हें करता म्हटलेलें हांवें ताका सांगलां तुवें एखादी गोरवां पोसल्या जाय आनी आतां ताणें स्टेटमेंटान सांगलें मनशाक धांवलेलो म्हणून तूं बोगीत धांवचो ना तूं प्रोटेस्ट कर म्हणून मनीस हा तो विचार करता फक्त गोरवां धांवपाक शकता कोण रावा कारण दीस म्हणजे मनशाचे घडे भरले की ना की मागीर ते काबार जाता पळय ते दीस तुमच्या भरल्या आनी बाबा सांगता पॉलिटिक्स खेळनाका आनी सत्तरीकारांक हांव देव कसो म्हणटा सत्तरीकारांक अख्ख्या गोंयकारांक तांणी म्हजी नाटकां केली तांकां देव कसो म्हणटा सत्तरीकार हे म्हज्या खातीर देव आतां तुमी म्हजी नाटकां करप न करप तो तुमचो देवांचो आनी तुमची चूक ना कारण तुमचो जो देव आसा पळय तांकां तुमी जर भिले आसात जाल्यार म्हजी नाटकां तुमी न केली म्हाका कांय फरक पडचो ना तुमी सुखान रावा बाबाच्या अंडर रावा तूं उपकार करून अर्थाचो अनर्थ करूं नाका इतलें हांव म्हणटा सत्तरीकारांक बाबा कार्य हें करता पळय वापरता पळय तेन्ना सांबाळून वापरा तुमची चुकी ना तुमी आरशाच्या घरान रावता आनी दुसऱ्याच्या घराच्या फातर वता तेन्ना मातशें करंद वेलिंगकर सारको एक मनीस सांगता तुका फोटोलो म्हणून आतां हांवें कोणाक कंप्लेन करपाची मकरंद वेलिंगकर हो ओवर एज जालो मनीस ताका बाबान हाका लायला कामाक लायला सो ताज्यो कंप्लेनी कितल्यो कंप्लेनी दिवं तुमकां आतां ह्यो कंप्लेनी म्हाज्या भायर सोदल्यो 45,000 गोरवां पोसल्या जाय पूण आमी गोंयकार गोरवांनी आमकां ज्या तरेन म्हाका सत्तरीकारांचे कॉल आयले ते पळोवपाक तांणी सांगलें म्हणजे आमी कांयच करपाक शकना कारण हे दहशत हाला जे चल्ला पळय न्हू ताका आनी पर्याय ना सो हांव म्हाका जे कितें हांव उलयलां पळय न्हू तें खरें आसा न्ही जाल्यार ते आजोबा खबर आसतलें आनी हांवें जो कितें स्टेटमेंट केला त्या स्टेटमेंटाचेर हांव फर्म आसा आनी हांवें म्हाका दिसता काल जो व्हिडिओ रिलीज केला खासा सत्तरीकारा खातीर तातूंत पूर्ण जें हांव कितें उलयलां प्रत्येक शब्दान शब्द कितें उलयला तातूंत सत्तरी हो शब्द खंय आयला किंवा सत्तरीची गोरवां हो एक खंय शब्द वापरला हो प्रत्येक सत्तरीकारान आपल्या काळजार हात धरून तो आजोबा जागृत दैवत आहा पळय ताकाच व्हरून सांगचें हांवें सत्तरीकारांक गोरवां म्हटल्यार काय कितें म्हटलें हांवें इतलेंच म्हटलेलें की तुमी 45,000 लोक हाडून हाडपाची जी धमकी दिल्या तुमी एखाद्री 45,000 गोरवां पोसल्या जाय पूण आमी गोंयकार गोरवांनी आमकां फाटीचो पणो आसा त्या गोंया भितर सत्तरी येना हांवें सगळ्या गोंयकारांक म्हटल्यार तितून सत्तरी येना खरें म्हटल्यार गोरवां असो वापरला आसा ताणें हेका धरलो आसा कारण तशें पळोवपाक गेल्यार ह्या मतदारसंघात दोनूय जर मेळून सोदीत जाल्यार म्हाका दिसता 45,000 मतदारूय जायना तो 45,000 तो खंयचे लोक हाडटलो लोकांक हाडप शक्यच ना आनी खंयचोय देव सोडून खंयच्याच मनशाक 45,000 लोक रस्त्यार हाडपाक लोक कितें पिशेना लोक जनावरांनी आमकां मनशांक एक तकली दिल्या बुद्धी दिल्या आपलें कितें करप घरा भायर सरतना हांवें वचप काय न वचप हे मनीस चिंतता फक्त गोरवांक आमळ्यार धांवताली ती गोरवांक करपाक शकता ह्या इंटेन्शनान हांवें ताका उद्देशून म्हटलेलो पूण तो कोणे तरी हांगा वेगळ्यो तरेन घेतला हांव विनंती करता कितलेशेच सत्तरीचे हे भाशा तांचे कडेन हांव भाशा शिकला त्या लोकांक विचारचें सत्तरीकारां जे कोंकणी खबर आहा तांकां विचारचें हे कांय जाण नाटकां करता तांकां विचारचें ह्या शब्दाचो अर्थ कितें काय म्हणून शब्दाचो अर्थाचो जेन्ना अनर्थ जाता आनी हांव सत्तरीकारांक चूक म्हणना कारण तांची मजबुरी आसा ती समजून घेता हांव पुलिसांची चूक म्हणना कारण ती तांची मजबुरी आसा आनी ज्या तरेन म्हाका सत्तरीकारांचे कॉल आयले ते पळोवपाक तांणी सांगलें म्हणजे आमी कांयच करपाक शकना कारण हे दहशत हाला जें चल्ला पळय न्हू ताका आनी पर्याय ना सो हांव इतलेंच म्हणटा जें कितें हांव उलयलां पळय न्हू तें खरें आसा न्ही जाल्यार ते आजोबा खबर आसतलें आनी जो कोणी ट्विस्ट केला ह्या हेचो जर ते खरें आसात न्ही म्हणजे हांव जर रॉंग आसत न्हू जाल्यार त्या आजोबान म्हाका धरचो किंवा ह्या लोकांनी जी म्हजी बदनामी केल्या पळय तांकां धरचो आनी दुसरी गजाल काल हांगासर हांवें हें दिवन हांगा म्हाका धमक्यो दिल्या तूं सत्तरीन येवनूच दाखय सत्तरीन जाल्यार तुका मारतले हाजे मकरंद वेलिंगकरा सारको एक मनीस सांगता तुका फोडटलो म्हणून आतां हांवें कोणाक कंप्लेन करपाची मकरंद वेलिंगकर हो ओवर एज जालो मनीस ताका बाबान हाका लायला कामाक लायला सो ताज्यो कंप्लेनी कितल्यो कंप्लेनी दिवं तुमकां हांव आतां ह्यो कंप्लेनी म्हाज्या भायर सोदल्यो जेन्ना सत्तरीकारांक बाबा कार्य हें करता पळय वापरता पळय तेन्ना सांबाळून वापरा तुमची चुकी ना तुमी आरशाच्या घरान रावता आनी दुसऱ्याच्या घराच्या फातर वता तेन्ना मातशें सांबाळून रावा कारण दीस म्हणजे मनशाचे घडे भरले की ना की मागीर ते काबार जाता पळय तेच दीस तुमच्या भरल्या आनी बाबाक सांगता पॉलिटिक्स खेळनाका आनी सत्तरीकारांक हांव देव कसो म्हणटा सत्तरीकारांक न्हू अख्ख्या गोंयकारांक तांणी म्हजी नाटकां केली तांकां देव कसो म्हणटा सत्तरीकार हे म्हज्या खातीर देव आतां तुमी म्हजी नाटकां करप न करप हो तुमचो देवांचो आनी तुमची चूक ना कारण तुमचो जो देव आसा पळय तांकां तुमी जर भिले आसात जाल्यार म्हजी नाटकां तुमी न केली म्हाका कांय फरक पडचो ना तुमी सुखान रावा बाबाच्या अंडर रावा तूं उपकार करून
अर्थाचो अनर्थ करूं नाका इतलें हांव मागतां. स्टुडंटा वयल्यानूच ताजो स्टेटमेंट आशिल्लो कल्पेशाचो की 2-3 हजार लोक जमतले म्हणून. मागीर हांगा जर पळयलें जाल्यार मागीर 60-70 लोक आशिल्लो. आतां म्हाका खबर ना जे खरे स्वाभिमानी सत्तरीकार पळय तांकां खबर आसा, राजदीपू खबर आसा, हांवें स्टेटमेंट केलो तोय खबर आसा. समजा हांव चुकीचो आशिल्लो न्हू, प्रत्येकाक अधिकार आशिल्लो. फक्त हांगा न्हू म्हज्या घरा कडेन म्हाका भायर काडून मारपाचो. पूण हांवें चूक करपाक जाय आशिल्ली न्ही. आतां तुमी जे सत्तरीकारांनी म्हटलें म्हाका बाजारान येवन चूक ना, जेन्ना हांव गिल्टीच ना, हांव फॉल्टीच ना, सत्तरीकारांक हांवें गोरवां म्हणूच ना, तेणी स्वता ओडून घेतला आनी ताणें आपल्याचेर ओडून घेतला ताका हांव कांयच करपाक शकना. माफी म्हणटा ती मागचो ना, हांवें चुकूच करूं ना न्ही. तुम्ही आता जे म्हटलं पळय सत्तरीकार मजबूर आसा म्हटलं पळय, तुमकां कसली मजबुरी अशी दिसा सत्तरीकार? हीच न्ही अर्थाचो अनर्थ करून म्हजेर बदनामी करप, म्हज्या नाटकाचेर यो धमकी दिवपाच्यो, ही जी मजबुरी आहा न्हू हेका कोण तरी करपाक लायता. पण तुम्ही जेन्ना स्टेटमेंट केलं न्ही 45,000 तेणे गोरवां पोसले दावे, पण त्याच्यात पयलीं जेन्ना तेणी विश्वेश्वरांनी स्टेटमेंट केलं की 45 लोक आपण पणजेन हाडटलो, सो तेका ती रिलेट जाता अशें दिसना तुमकां? तुका भाशेंत खूब नाटकां करपी मरे तूं. तुका अर्थाचो शब्दाचो अर्थ कळटा. हांवें कितें म्हटलेलें, तुवें 45,000 लोक हाडून हें करता म्हटलेलें. हांवें ताका सांगलां तुवें एखादी गोरवां पोसल्या जाय. आनी आतां ताणें स्टेटमेंटान सांगलें मनशाक धांवणेलो म्हणून तूं बोगीत धांवचो ना, तूं प्रोटेस्ट कर म्हणून. मनीस आसा तो विचार करता, फक्त गोरवां धांवपाक शकता. गोट्यांतल्यान दावे सोडलेले तो चल्ले रस्त्यार वचून उबो राव म्हणून, ते फक्त गोरवां करपाक शकता. आनी त्या अनुशंगान आनी विश्वजिताचो वडील आसा पळय ताची गोरवां आशिल्ली. एखादी 45,000 गोरवां ताणें पोसल्या आसूं येता, त्या उद्देशान ताणें उलयला आसूं येता. ह्या अनुशंगान हांव उलयलें. सत्तरीकारांक केन्नाच हांवें गोरवां म्हणना एक शब्द सुद्दां. कारण ज्या मनशांनी म्हजें मूख केला तांकां गोरवां म्हणपाक म्हाका पिसावलो कुत्रो जावना आनी म्हाज्या तकलेन सुटना. हांव जेन्ना उलयता तेन्ना हांव विचार करून उलयता. म्हजी तिडक सुद्दां येता पळय न्हू ती विश्वजिताचेर आशिल्ली, सत्तरीकारांचेर न्हू.